Declining water levels at Chapoli Dam in Kankona have raised concerns over a possible shortage if rains are delayed. Adding to worries, a proposed 49 villa project in Daput was discussed at Lolye Gram Sabha over environmental impact and resource pressure. Locals have urged authorities to assess the situation carefully before approving large scale constructions. हे आमचें चापोली धरण उदकाचे लेवल तुमी पळोवपाक शकतात। ऑथॉरिटी सांगता भिवपाची गरज ना, पूण लोकांक उदक पिवपाक मेळना म्हणटकीर लोक ऑटोमॅटीक भितात। ऑथॉरिटी म्हणटा भिवपाची गरज ना, काही लोक म्हणटा न्हांवपाची गरज ना, फक्त उदक पिवपाक मेळ्ळ्यार पुरो। अशें जर करत जाल्यार गोंयकारान खंय वचपाचें आनी कोणाचें तोंड पळोवपाचें। नळाक खंय उदक कमी वारो चड येता, तरी आसतना गोंय आमगेलें म्हणून लोक ओगी रावतात। पूण हाचे फुडें खंय तरी बोवाळ करचो पडटलो, कारण ही जर डॅमाची परिस्थिती जाली आनी भायले लोक भरपूर जर गोंयांत येवपाक लागले जाल्यार गोंय राम भरोसे जातलें आनी आमी मात कोणाल्या तोंडा पयस रावचें पडटलें। कारण अतिथी देवो भव जाल्ल्यान पयलीं भायले लोक येतात तांकां उदक आनी उरल्यार खंय आमकां। चावडी काणकोण गोवा हें चापोली धरण आनी चापोली धरणाचें उदकाचें लेवल बरेंच डावन जालां। पयर लोलये पंचायती ग्रामसभा जाली आनी ग्रामसभेक विशय आयिल्लो तो म्हणल्यार दापट म्हणटा एरियेक 49 विला येतात आनी सगळे भायले लोक ते विला घेवपाचे अशें आयकता। आनी एक वाटच्यान उदकाचें लेवल डावन जात आसा, गांवच्या लोकांक एक वरा वयर उदक मेळना जाल्यार विला आयल्यार ते उदक खंयचे दितले आनी आमकां खंयचे दितले। सांगपाचें म्हळ्यार एक काणकोणाक खरें म्हळ्यार एक बरी दुखाची गोश्ट ही, कारण ह्या डॅमाची परिस्थिती पळयली न्ही म्हाका दिसना हें माय पर्यंत उदक पावतलें अशें। समज पावस जर पडना न्ही जाल्यार आमकां दिसता आमी बांयचें उदक काडूं पडटलें। आनीक जशें तुमी म्हणला तें काणकोणाक खुबशे प्रोजेक्ट हाडूं सोदता, खास करून आतां आमच्या ग्रामसभेक एक प्रस्ताव दवरलो 49 विलाज, आनी ह्यो 49 विला समज बांदल्यो जाल्यार तांकां उदक खंयच्यान दितलें हो म्हाजो एक मोठो प्रश्न। कारण जी टाकी आसा धापटान त्या टाकयेच्या 25 मिटराचेर हांव रावतां आनी आमकां दिसा फक्त 2 तास उदक येता। आनी समज भायले लोक येयलो, जे विला येयल्यो तांकां 24 तास उदक, जाल्यार हें कशें संभव जाता? म्हणून हांव अधिकाऱ्या कडेन मागतां की तुमी आमच्या लोकांक पयलीं ह्यो सुविधा दिया, 24 तास उदक करा किंवा 12 तास करा आनी मागीर दुसरी हांकां हाडपाचें पळया। ह्यो कुमुलदादी जमनी आसा पळय त्यो खंयच्यान तरी गोलमाल करून विकपाच्यो काही कुमुलदादीचे षडयंत्र आसा आनी ताका लागून ही भायर एड वता काय म्हण की लाखोनी स्क्वेअर मिटर जमीन आमचे कडेन आसा ती फक्त गव्हर्मेंट आनी कुमुलदार आसा, ती जमीनच विकपाक सोदता काय? हय, पळोवपाक गेल्यार म्हाका दिसना कितें, पूण कांय जे कोमुलदादीचे मेंबर आसात तेणी मातशें लक्ष दवरपा जाय, कित्याक ही तांची ते राखणदार खरें म्हळ्यार तेमी ह्या जमनीचेर राखण करपा जाय। आनी हे अशें कोण मिस इन्फॉर्मेशन म्हळ्यार रॉंग इन्फॉर्मेशन जे भायर घालता न्ही तेजेर ताणें कारवाई करपा जाय, जे कोमुलदादी मेंबर आसा तेणी। चावडेचें हें चापोली धरण, चापोली धरणाचें लेवल जें आसा तें लेवल बरेंच डावन जालां आनी 30 दीस भितर जर पावस पडलो ना जाल्यार लोकांक मेजून मापून उदक पिवचें पडटलें। पूण आयज गोंयांत व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट येतात, पूण हे प्रोजेक्ट आमच्यान झेलपाक जातले काय कितें हाची स्टडी ना। काही पॉलिटिक्स लोक आसात तांकां खबर आसा की आमी सद्या निवडून आयल्यात, फुडले फावटी निवडून येवपाना, ताका लागून चंदा भरपूर करया आनी ताका लागून गोंय विकपाक काडला काय कितें म्हूण लोकांक प्रश्न। एक वाटच्यान उदकाची टंचाई, गव्हर्मेंट ऑफिसान गेल्यार लोकांली कामां जायनात, लोक वळवयटात, ह्या वाटच्यान त्या वाटच्यान पासय मारत रावतात, उदकाक लागून त्रास काडटात, एक एक पाटी एक दिसा न्हायनाच रावतात। पूण खंय तरी काणकोणाक व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट काडपाक, विला हाडपाक, फिल्म सिटी, IIT, NIT सारके व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडप आनी ते बी खंय जी कुमुलदादीची जमीन विकपाक जायना ती गांवकाऱ्या खातीर दवरल्या। आनी कायद्यान स्कूल बांदतलो किंवा हॉस्पिटल जाल्यार 1 लाखाच्या वयर जमीन दिवपाक येना, ही जमीन व्हडले व्हडले प्रोजेक्टाक दिवपाक सोदतात। कायदे धाब्याचे दोन, हे सगळे षडयंत्र चल्लां आनी ताका लागून आतां लोक बेजारल्यात। लोक म्हणटात भीक नको कुत्रा आवरा म्हूण,
गोंय ज्या पद्दतीन विकपाक काडलां तें जर पळयत जाल्यार कर्नाटका महाराष्ट्रा येदे व्हडले आसून सुद्दां 5% ते विकूंक सोदनात. पूण गोंयान 95% विकपाचो सिलसिला चालू आसा आनी अशें जर करत जाल्यार गोंयकाराचें अस्तित्व ना जातलें, गोंयकार सोंपतले. आयज आमी गोंयान पयलीं कोंकणी उलयताले, आमकां हिंदी म्हणटा ती कळत नाशिल्ली. पूण आयज असो प्रॉब्लम जाला की काणकोणा सुद्दां जर आमी येत जाल्यार हिंदी उलयता, भाई साहब इसका रेट कितना है, भाई साहब एक चाय लाओ, ही परिस्थिती आमचेर आयल्या. आनी अशें जर गोंय विक्रेक जर काडत जाल्यार आमी कोंकणी मराठी विसरून खंय तरी हिंदी फाटल्यान धांवचें पडटलें काय कितें आनी आमचें अस्तित्व काबार जातलें काय कितें म्हण आतां लोक उलयतात. त्याच बरोबर लोक मागतात सरकारा कडेन उदकाची टंचाई आसा, गोंयकारांक रावपाक गोंयांत जमीन ना जाल्यार तुमी भायल्या लोकांक हाडून गोंय विकपाक नाकात जाल्यार हाजो परिणाम निश्चित येत्या इलेक्शनाक जातलो अशें आतां लोक उलयतात. इन गोवा खातीर दुशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.